रिगार्डींग कुबेरी इशू हो इशू आमचो भाऊ साहेब बांदोडकर हाणें आमकां एक प्लॉट दिल्ले सगळे एक खोला आनी गांवडोंगरी पंचायतीन मेळून 343 प्लॉट आशिल्ले पूण आयज म्हळ्यार तेजेर विचार जावना आनी तेजी ती सनद आहा ती आमकां मेळपाची आसा ती आजुनूच गव्हर्मेंटान खंयच्याच गव्हर्मेंट आयली गेली पूण आजून ती दिवना सो हाजेर विचार करपाक आमी एक दीस मिटींग घेतली गांवडोंगरी पंचायतीन 26 सप्टेंबर आनी तितूंत आमी जे मेंबर्स आसा जेमकां सनद मेळपाची आसा तेमकां सगळ्यांक आपयलो आनी आपूण जाल्यार एक डिसिजन घेतलें की आमी गव्हर्मेंटा कडेन एक मेमोरंडम दिवपाक जाय कलेक्टराक रेवन्यू मिनिस्टराक आनी CMाक सो आयज पयलीं आमी कलेक्टराक मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी जी आमी कमिटी काडलेली तितून आमचे 10 मेंबर्स आसात ती कमिटी आमी फॉर्म केला आनी ही कमिटी घेवन आमी सगळ्यांच्या दारान वतले आनी आमचो प्रॉब्लम कितें आहा तो सगळ्यांक सांगतले आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमची सनद मेळपाची आसा ती आमकां बेगिनतल्या बेगीन मेळोवन दिवची नाजाल्यार आमकां फुडली स्टेप घेवची पडटली फुडली स्टेप म्हळ्यार आमी चिंतता की हायकोर्टान अपील करतले कित्याक गव्हर्मेंट जर आमकां न्याय दिना जाल्यार आमी फुडली स्टेप हायकोर्टान घेवपाची चिंतला आनी दुसरें म्हळ्यार आमकां आयज कलेक्टरान सुद्दां सांगलां की हाजेर तेमी गव्हर्मेंटाक 2019 रिपोर्ट पावयल्लो आसा आनी तुमी फॉलोअप करा गव्हर्मेंटा कडेन आनी सपोज गव्हर्मेंट बरी जर आमकां सपोर्ट करता जाल्यार ही काम जावपाचें तेमी आश्वासन दिलें नाव कितें उदय गांवकर वायस प्रेसिडेंट तुकापुरी आता हे लँड इश्यू जे आसा ते जावं कुमेरीचे आसा किंवा फॉरेस्ट एक्ट आसा कम्युनिटी फॉरेस्ट एक्ट आसा हे खरें म्हणल्यार सरकारान फास्ट प्रोसेस करून तांकां लँड दिवपाक जाय आसलें सो हें आज पर्यंत जायना सरकार आमचो एक पावल फुडें मारता एक पावल फाटो मारता खरें म्हणल्यार लोकांचें लायलीहूड ह्या जाग्याचेर डिपेंड आसा तेंचे सगळे घरचे सगळे जें इन्कम जावं ते खर्च आसा ते ह्या लँडाचेर तेंचे सगळे कोट चलता सो हो लँडाचो विशय पयलीं सरकारान जाग्यार घालपाक जाय पूण हें अजून जावना 2009 पर्यंत तेजो प्रोसेस चाललो सगळो प्रोसेस फ्रॉम द फायलिंग एप्लिकेशन तेजे नंतर कलेक्टरान ते रिपोर्ट दिलो सबमीट केला तेजे नंतर जाल्यार जे फॉर्म फिलअप करून तेंचे सगळे फॉर्म आसा ते फिलअप करून सगळे त्यांनी ऑथरायज केल्ले आसा म्हणजे कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टरांनी म्हणलेलो तेजे नंतर SOT फॉर्म जाली 2004 जी SOT फॉर्म जाली मामलेदार DDO आनी सो हेनी कमिटी 3 गांव त्या गांवान आनी त्या सायटी प्रत्येक ज्या प्रमाणे प्लॉट एलोकेट केल्ले तेंची सायटी वचून त्यांनी व्हेरिफिकेशन केलें आनी त्यांनी रिपोर्ट दिल्लो सपोज रेगुलेशन करता आनी हे जे लँड दिल्ले ते 1980 पयलीं दिल्ले फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट येवची पयलीं तितून मेन्शनूय केल्लें आसा रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा की हांकां ते फायनल रिपोर्ट मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टरान सायन केले सो हे सगळें मेन्शन केलां आनी तांकां हो प्लॉट दिवचे म्हणजे बरयल्लें आसा सगळें नोटान बरयल्लें आसा रिपोर्टान बरयल्लें आसा सो इतली सगळें प्रोसेस जावन तरी आसतना आजून पर्यंत म्हाका कळना ते कित्याक लागून उरता 2009 आनी आयज आमी 2021 पावले आजून हे प्रोसेस सरकारा कडेन मागणी आसा की बेगीच्या बेगीन विदीन 30 डेज त्यांनी हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो ना जाल्यार एक आमकां सेकंड ऑप्शन लिगल मॅटर आमी घेतले हायकोर्टान पेटिशन फायल करतले सपोज ना तरी हे प्रॉब्लम आसता आमी फाल्यां ह्या सगळ्या लोकांक 343 लोक जे आसा सगळ्याक घेवन आमकां आंदोलन करचें पडटलें सो ताका लागून आमी मागता सरकारा कडेन आमकां हें आंदोलन भितर करपाची कांय हांगा आमच्या विदीन एक म्हयने भितर हो प्रॉब्लम सॉल्व करता किती डेडलाईन बी दिता तुम्ही सरकाराक 30 ऑक्टोबर पयलीं प्रोसेस जावपाक जाय आतां आमी रेवन्यू मिनिस्टराक मेळटलें नाल तुमगे मुखाल्ले स्टेप कितें दॅट वी डिसायड आमी हायकोर्टाक वचून ऑर्डर घेवची पडटली सिंपल प्रोसिजर आसा आमी लिगल एडवायस घेतलो आसा आमची 5 एडवोकेटाची आमी टीम एक समिती फॉर्म केला तितून एडवोकेट सुरेश पालकर आसा एडवोकेट जॉन गंगानी आसा एडवोकेट सुरेश गांवकर आनी एडवोकेट गावडे अशे आमचे 5 एडवोकेटांची आमी समिती फॉर्म केला ते हे आमचे जे आमी कमिटी काडिल्ली आसा कल्टिवेटरांची तेंच्या वांगडा पासून आमी काम करता आनी सिंपल आसा हितून एक पोजिशन आमकां सरकारान काडलें न्ही तांकां सनद दिवची म्हणून ते सॉल्व जाता आनी कांयच ना
सो हे सगळ्यांक बेगीच्या बेगीन करचें आमचें नाव कितें तुमगेलें? रुपेश वेळीप, राकेश वेळीप.